हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर. काल अनिल काणकोणकर जो हार्बर रावता त्याच्या घरा वांगडा कितें जालां तें आमी आयकलें आनी पळयलें. आतां ह्या मुरगांवान दोनूच गोश्टी जावंक शकता. एक, कोळसो हांगा रावपाक शकता, दुसरी आमी हांगा रावपाक शकता. ह्या दोनूय गोश्टी मदलो एक आमकां खंयचो तरी चूज करचो पडटलो. जर आमकां कोळसो नाका जाल्यार आमकां भायर सरचें पडटलें, आनी जर आमकां कोळसो जावो जाल्यार वोगी रावचें पडटलें. आयज मिलियन टन्स ऑफ कोळसो हँडल करपाचो प्लॅनिंग आसा आनी तेंचे कडेन सकयल जागा ना म्हणून ते मागीर वयर येतले आनी वयर येतले तेन्ना तुमच्या घरांचेर येतले. विचार करा, हांव चड व्हडलेसो रॉकेट सायन्स तुमकां कांय सांगिना. कितें आमी हांगा पोटा पाणया खातीर येयले, आमचे पुर्वज हांगा पोटा पाणया खातीर येयले, हांगासर काम केलें आनी आयज परिस्थिती आहा ही MPA जी आहा न्हू, हांकां ती MPA चलोवपाक जायना. तेंच्यांनी काडून ती प्रायवेट कंपनीक दिल्लेली आसा आनी प्रायवेट कंपनी हेंची जी डिसिजनां जी जाता सगळ्यांची ही सेंटराक जाता. हांगासर कांयच जायना, हांगा हेंचो कांयच कंट्रोल ना. आयज आमचे कोस्टल बेल्ट सुद्दां जितके गोंयान आसा ते सगळे आपले म्हणटा. सो खंय ना खंय तरी तुमकां मुरगांवच्या लोकांक विचार करपाची गरज आसा. कितें आयज खारया वाड्या वयली घरां सुद्दां धोक्यान आसा आनी कोणा खातीर? ह्या MPA खातीर. हेंची जी भूक आहा न्हू जमिनी एक्वायर करपाची, ती भूक हेंची मिटाना. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार मुरगांवच्या लोकांनी आयज जागे जावपाची गरज आसा आनी विचार करपाची गरज आसा. तुमकां कोळसो जावो काय तुमकां तुमची घरां जायी. हांव चड व्हडलें तुमकां कांय सांगिना. म्हाजें जें कोळशा अगेन्स्ट आंदोलन आहा हें कंटिन्यू चालूच उरतलें. कोळसो जर बंद केलो न्हू जाल्यार ही MPA बंद जावची ना. पोट तो खंयचो ना खंयचो तरी प्रोडक्ट येतलो, पूण हो हेजार्डस प्रोडक्ट हाडून आमच्या लोकांक जे मारून उडयता आनी आमी जे लोक वोगी बसले, अरे आमचे बरे मागपी मेले मरे, कोणाचो आवय मेलो, कोणाची बापूय मेलो, कोणाची भयण भाव, कितें ल्हान ल्हान भुरग्यांक त्रास जाता, बुरसो वास मारता. कितें हें आमदारांक पडोवंक वचोंक ना. हांव त्या आमदाराक विचारता, अरे पयलीं तो कोळसो बंद कर, आनी मागीर तुजे नाचे कर. कितें तूं जर हो कोळसो बंद करिना न्हू जाल्यार आमचेर ही संकटां अशीच येत रावतलीं. पयलीं कोळसो बंद करशीत जाल्यार ह्या MPAचो मत जिरतलो. कितें नाल्यार आमी लोक हांगासून सोडून वचपाचे. मुरगांवच्या लोकांक सांगता, जागे जाया आनी विचार करा. कळ्ळें तुका? हे राजकारणी आहात न्हू, हे आपल्या फायद्या खातीर आमकां भूलभुलैया करता, हे पिश्यान काडटा. सांगा मरे त्या आमदाराक सांगा मरे, कोळसो बंद करपाक कापासतात ना काय म्हणून. हेच्या पयलीं बरो उलयतालो मरे, हेच्या पयलीं बरो पेयतालो मरे, हेच्या पयलीं बरो प्रेस कॉन्फरन्स घेवन हेचेर तेचेर बोटां दाखयतालो मरे. आयज तुजे कडेन कापासतात ना हो कोळसो बंद करपाक? हे कोळशा खातीर हे सगळें जाता. कोळशा खातीर लोकांची घरां वयता. विचार कर, आनी लोकांनी विचार करपाची गरज आहा हेचेर.